बाणावली नावेली मजगतीचो वेस्टर्न बायपास रस्तो गाड्यां खातीर कमी आणि कोयरां खातीर चड आशिल्ल्याचे दिसून येता। नावेली पंचायत दर दिसा कोयर नितळ करतात, तरीकय कोयराचे राशी पडिल्ल्यो आसात। आता सैम विरोध्यांचेर कोण बडी मारतलो काय हो एक मोठो प्रश्न। हांगा सरकारान सीसीटीव्ही कॅमेरे बसोवचे आणि कोयर उडोवप्यांचेर कडक कारवाई करची थळाव्यांचे कारणे। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। आज आमी आसात ते वेस्टर्न बायपास जो NH 66 मेळटा हांगा आसात, नावेली ह्या वाठारांत आसात आणि आमच्या फाटल्यान तुम्ही पळयात हो जो नॅशनल हायवे जो आसा वेस्टर्न बायपास हो सद्या गार्बेजीचो हायवे जाले कडेन आसा। हांगा लोकांनी पळय रातचे हाडून पळय जी गार्बेज उडयले कडेन आसा, आख्खे रस्त्यार आयले कडेन आसा। आमी हेजे पयलीं कितलेदां दाखयले आनी कितले फावट सांगले की खंय तरी CCTV हांगा बसया म्हणून, पूण ऑथॉरिटी आयकपाक तयार ना आनी आयकनाय बी। हांगा खरी CCTVची गरज आसा, कित्याक ही 66 जेन्ना जॉयंट जाता वेस्टर्न बायपास त्या टायमार हांगा रातीन कोण उरना, म्हणटकीर जाय तशें रातीन ह्या गाडयां हाडून व्हडल्यो व्हडल्यो पोटली ज्यो आसात ह्यो ह्या रस्त्याकूच उडयल्यो वतात आनी रस्त्यारय बी आनीक पुजी काडटात। पूण हांकां खंय तरी धरपा जाय आनीक चड म्हणलें जाल्यार पुलिसांची पेट्रोलिंग जी आसा ही ह्या रस्त्याचेर उरां जाग्याक ह्या दिसांनी पेट्रोलिंग जी पुलिसांची आसा ही कमी जाले कडेन आसा, म्हणून मागतात की बेगीच्या बेगीन हे पेट्रोलिंग चालू करचें। आनी त्याच बरोबर आज एकता युवा संघ जो आसा, एकता युवा संघटना हेणी सांगले कडेन आसा की सरकाराक बेगीच्या बेगीन हांगा एक CCTV तुमी बसयात, ना जाल्यार ह्यो अशें जर गार्बेज हांगा उरपा लागली आनी हेका वास जो येता हो खूब येता, की हांगा सगळे तरी वेस्ट जो आसा हो हांगा उडयले कडेन आसा। आनी तेणी तेंय सांगलां जर हांगा CCTV तुमी जर बसयना लास्ट आमकां रस्त्यार येवचें पडटा म्हणून। आतां पळोवया सरकार आत तरी जाग जात जाल्यार आनीक हांगा CCTV बसोवन ही जी गार्बेज उडयता हेका थार दितलो काय ना तो येणारो CCTV सांगतले। आयज आमी कमीत कमी ना म्हणल्यार बी एक 3-4 फावटी गोवा 365 तर हाडले। हे न्यूज हाडून देखून लोक त्या सायडीन उडयताले, आख्खो गार्बेज फुल गार्बेज जाल्लो। मागीर करत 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 थंय मातसो क्लीन आहा म्हण सांगता म्हण आतां ह्या सायडीन उडयता आहा आनी लोक धाकटे भुरगे स्कॉला वयता येवपा वचपा वाट आनी काय बरें NH 66 हायवे, तरी पण हांगा कांयच लक्ष ना। आमी PWD कडेन मागले देखून लास्ट टायम की बाबा हांगा CCTV कॅमेरे बसोवचे म्हणून, कित्याक लोक आख्खो हॉटेलाचो गार्बेज आनी चिकनवाले सलूनवाले आख्खे हाडून उडयताय। हांगा चल्यार मडगांव चड करून केसीस कोविडाची बी चल्लो को आहा आनी त्या उपरांत हांगा ते मिनी संसोडो जावन बसला। हांगा संसोड तर परवडता हो परवडना, इतू घाण वास मारता आनी आख्खे हाडून उडयलाय। तरी पण हांगा पळय कोणा मारून बी हाडून उडयल्या बॅगान कांय कळपा ना। अशें करून दुविधा चल्ला। आमी सरकारा कडेन मागता, PWD कडेन मागता, ते कोण कॉन्ट्रॅक्ट आसा ते सगळे त्या सायडीन लक्ष दिता, पॉवर हावस आनी त्या सायडीन बी तेंचे कडेन बी आमी मागता की तुमी हांगा लक्ष दिवचे, हे क्लीन करचे आनी CCTV कॅमेरा हे गरजेचे आहा, कित्याक कांयच कळना कोण रातचो उडयता कितें करता म्हणून। तर आमी सरकारा कडेन बी मागता, PWD कडेन मागता ते येवन हांगा लक्ष दिवचे, CCTV कॅमेरा बसोवचे, नाजाल्यार आमी एकता विकास समिती सगळे रस्त्यार येतले अशें हांव सांगून दोन उतरां तुमचे कडेन। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समृता खणगांवकार आणि वैष्णवी साळगांवकार।